हांगसरलो आमदार जी काही कामां जातात तो भयंकर धूर्त आसा आनी खंय तरी ताका काय ते खऱ्या खोट्याची कांय जाण ना आनी तो खोटे उलोवपाक इतलो माहीर आहा कारण लॉयर न्ही लॉयर म्हणजे लायर अशें म्हणटात कोण कोण आनी तेणें हे सगळें आपलें चालू दवरलेलें आसा हांगा पयर आमी प्रोजेक्ट उद्घाटन करपाक आयिल्ले तो प्रोजेक्ट बेगीन सँक्शन करून घेतलो आनी तो प्रोजेक्ट स्मशानभुमीचो आशिल्लो अर्दो प्रोजेक्ट जाल्लो अर्दो परत हें करपाचो आशिल्लो आमी ताका केलो ते आमदार म्हणून एक आमकां संवय आसा ताका खंय तरी खासदार निधीच्या हातूंतल्यान आमदार असो किंवा कोण असो सरपंचाच्या माध्यमांतून पंचायतीच्या माध्यमांतून तो प्रोजेक्ट तो फुडें वता तातूंत आमदारा आपोवजाय किंवा हाका आपोवजाय अशें कांय ना परंतु आमी एक रिस्पेक्ट दिलो बाबा तूं यो आमी ते कित्याक काम आतां जर कोड लागचे पयलीं जर आमी तर केलें जाल्यार ह्या हातूंतल्यान काम आमकां चालू करूंक मेळटलें म्हणून ताका आपयलो हाणें कितें तरी वेगळोच करून तें काम कशें बंद पडटलें अशें पळयलें खंय तरी पुलिसाक आपयलें कारण तें हें सारकें एडमिनिस्ट्रेशनान सारकें जावना हें जावना ताका ऑर्डर ना हे सगळे गोश्टीची ऑर्डर आमी काडले एडमिनिस्ट्रेटीव ऑर्डर काडले नंतरच हें काम करपाक केलें म्हणजे सांगपाक येतो इतकोच हे प्रत्येक भारतीय जनता पक्षाच्या प्रत्येक प्रोजेक्टाक प्रत्येक कामाक विरोध करप हें काँग्रेसचें धोरण आज आसा आनी त्यामुळे आज गोंय सुद्दां आनी इल्लें फाटीं उरता हेंच्या सगळ्या कर्तृत्वामुळे